सनबर्नाक मान्यताय मागूंक पंचायती कडेन कोणूच आयिल्ले ना. लोकांच्या धंद्याचोय विचार जावंक जाय. हणजूण हडफडेचो सरपंच म्हणटा, लोकांक विचारूनच. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात पुलिसांनी कोणाकूच क्लीन चीट दिवची न्ही, खोलायेन चवकशी जाय, मेरिटाचेर नोकऱ्यो जाय. आदलो मुख्यमंत्री पार्सेकार उलयलो. मुख्यमंत्री म्हणटा, कोणाकूच क्लीन चीट ना. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात फोंड्या जेएमएफसीन आरोपी संदीप परबाक धाडलो 14 दिसांच्या न्यायालयीन कस्टडीत. नोकऱ्यो दिवपाच्या नांवान नाडिल्ल्याचो आरोप. गैरवेव्हार घोटाळे आळाबंद हाडूंक सहकारी संस्था, क्रेडीट सोसायटींचेर कारभाराचेर नदर. नेमान ऑडिट. मंत्र्यान जाहीर केले अंदूचे सहकार पुरस्कार. जीएमसीचे ब्लड बँकेचो रिकॉर्ड. स्वेच्छेन रक्तदान करप्यांमदीं गोंय दुसऱ्या नंबरार. आरोग्य मंत्री म्हणटा, मेडिकलाक फिजिओथेरपीचे 10 सीट वाडयता. प्रधानमंत्र्याचो सेक्युरिटी इन्चार्ज म्हूण सांगून श्रीरंग मनीष जयवाल म्हणटा ताणें गोंयच्या टॅक्सीकारांक घाली तोपी. कळंगुटे पुलिशेंत कागाळ. तोपयाचो सोद. क्रायम ब्रांचीन फोडले आंतरराष्ट्रीय मानवी तस्करी रॅकेट. सय्यद शेख मस्तान खानाक वास्को आनी मडगांवां धरले. 4 दिसांची कस्टडी. 11 बायलांक मस्कट सावन सोडोवपाचे यत्न. गोंयांत कामाक आशिल्ल्या महाराष्ट्रांतल्या मतदारां खातीर गोंय सरकारान 20 नोव्हेंबराक जाहीर केली पेड हॉलिडे. 20 तारखेर महाराष्ट्राची वेंचणूक. मांद्रेच्या थळाव्या सयत आमदाराचो नियोजीत बिग डॅडी प्रकल्पाक विरोध. 200% एफएआर आनी 24 मिटरांच्या उंचायेच्या प्रोजेक्ट प्लानाक विरोध. सेंट फ्रान्सिस झेवियराच्या एक्सपोजिशनाच्या तयारेचो मंत्री आलेशान घेतलो नियाळ. दिव्यांग आनी जाण्ट्यां खातीर बग्गी आनी ई रिक्षांची वेवस्था. पक्षांतरा बरोबर न्ही, फुटीर आनी तांकां घेवपी पक्ष दोगांनीय विचार करचो. निकाल दिला तो कायद्याक धरून. सभापती रमेश तवडकार हेडॉन. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी G20 परिषदे खातीर ब्राझिलात. वेगवेगळ्या राष्ट्रांच्या फुडाऱ्यांबरोबर प्रधानमंत्र्याच्यो द्विपक्षीय बसका. आपाचो आदलो येरादारी मंत्री कैलाश गेहलोत भाजपात. गेहलोत म्हणटा, पक्ष जाल्लो तेन्ना सावन आतां मोठे बदल. आपाची आदली तत्वां काबार. मणिपूरच्या 3 मोठ्या हिंसाचाराची प्रकरणां एनआयए कडेन. घर मंत्री अमित शहाची उचेली बसका. मणिपुरात इंटरनेट बंद. केंद्रीय सुरक्षा दळां मणिपुरात रवाना. मणिपुरात बिरेन सिंग सरकार विस्वासात घेवन काम करिना, परिस्थिती हाताभायर म्हूण एनपीपीन काडलो तेंको. मात बीजेपी सरकाराक भंय ना. बियाण सिंगाची हत्या करपी राजोआनाची सुप्रीम कोर्टात दया याचना. राष्ट्रपतीन 2 सप्तकात निकाल दिवचो वा आमी विचार करतले. सुप्रीम कोर्टाचो निर्देश. दिल्लीत प्रदूषणाचो प्रश्न खर. प्रदूषण नियंत्रण उपाय खरपणान चालीक लावंक फेल म्हूण सरकाराचेर सुप्रीम कोर्टाची खरडपट्टी. सलमानाक मारपाचे धमकेचे केशीत गँगस्टर लॉरेन्स बिश्नोयचो भाव अनमोल बिश्नोयक कॅलिफोर्नियांत धरलो. रशियाचो युक्रेनाच्या सुमी शाराचेर एअर स्ट्रायक. 8 जाणांक मरण, कितलेशेच जखमी. शेअर मार्केट ग्रीनान उक्ते. निफ्टी 23,691, सेन्सेक्स 78,121.